हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चॅनल. आयज आमी मुद्दोशान चिरमीर करूया. हांवें 4 मुद्दोश घेयले, त्यो आतां क्लीन करपाचे आनी मागीर ताका वॉश करून सॉल्ट अप्लाय करून दवरपाचें अशें करून. सो मसाला करपा आमकां कालाफुरो, तिखी, मिरी, सांगो, लसूण आनी गार्लीक, जिरा आनी हल्दी आमी हें सगळें एक बराबर घालून उदक घालून ग्रायंड करपाचें. आतां ताका येदेशें उदक एड करून ग्रायंड करून मातशें हांव पेस्ट जालो. मागीर एक युटेन्सिलां गरम करून तितून येदें तेल घालून पिया बरें करून भाजून घेवपाचो. बरो ब्रावन जावं पर्यंत भाजपाचो. मागीर तितून तो मसाला एड करून तोय भाजपाचो. बरो करून मिक्स करून घेवपाचें. ऑयल सुटपर्यंत भाजपाचो. भाजून जातरी तितून आतां येदेशें उदक एड करपाचें तुका जाय तितलेंच. आनी आतां बॉयल येवपर्यंत रावपाचें आनी मागीर नुस्तें घालपाचें. मागीर तितून येदेशी विनेगर घायला. आतां शिजली. आतां आमी हिंगा चिरमी रेडी जाला. तितून आतां चॉप्ड कोरिएंडर घायला. सो फ्रेंड्स, ही रेसिपी तुम ट्राय कराय आनी तुमकां तरी लायक जाल जाल्यार कमेंट बॉक्सां सांगाय आनी लायक, शेअर आनी सबस्क्रायब कराय. थँक यू.